देवी काकुतीच्या चित्राची समजणी हे चित्र जेजून बागियोन फाउस्तिनांक दिसण्यान सांगलोले. ह्या चित्रान जेजूच्या हाताक आनी पांयांक घाये आसात, पुनून जिवन जाल्ल्या जेजूचें चित्र म्हूण ते खुणायतात. देव आमचो सगळ्यांचो मोग कोत्ता म्हूण हें चित्र सांगता. ह्या चित्राचेर काळोख जेजू विणे संवसार एके तरेच्या काळोखान आसा म्हूण सांगता. मदेंच ताची तोकले भोंवती उजवाड, काळोखान जियेतल्या समाजाक जेजू उजवाड जाता. वयर उबारलेलो उजवो हात जेजू आमकां आशिर्वाद दिता. धावो हात काळजा सरशी आमकां आपलें काळीज उक्तें कोत्ता, आमचो तो मोग कोत्ता. दोवें आंगोस्त्र जेजू यान्नीक म्हूण खुणायता. दोन किडना, तांबडे आनी दोवे, पूण एका सैनिकान बालो घेवन ताची कूस विदली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जेजूची नदर आमचेर, जेजू आमचेर आपली नदर धरून आसा. जेजूचो एक पांय पावल मातशें फुडें घातलोलें आसा. आमी कितलींय पयस गेल्यार पासून जेजू आमचे सोदीक येता. जेजू हांव तुजेर पाती येता. जिजस आय ट्रस्ट इन यू. बागियोन फाउस्तिनान ही सोयी केल्या.